येवकार इन गोवा 24/7 लायव्ह अपडेटाचेर आनी आमी आसा आतां आक्षी हांगासर एक फॅटल एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी फॅटल एक्सिडेंटान एकटो दादलो एक्सपायर्ड जाला. लोकांचे हे जी जीप तुमकां दिसता ही एक ओवरटेक करताली आनी दुसरे सायडीक एक धाकटो चेडो आनी आवय बापूय वयताली आनी तितून जो दादलो चलोवपी आहा तेजे ऑन द स्पॉट फॅटल एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी हे आक्षी एक्सिडेंट जाल्लेले आसा आनी तुमी पळयता इन गोवा 24/7 लायव्ह. आनी जे गाडी चलोवपी जे दोग जाण भुरगे एक जो ड्रायव्हर आहा ताका अल्कोहोल टेस्टाक व्हेलेलो आसा आनी तेजे सायडीक आनी एकटो बसलेलो. सो हे गाडयेन दोग जाण आशिल्ले आनी एक गाडी आसा ज्यो 2 स्कुटरी हेज्या पोंदाक पडलेले आसा. एक मोटरसायकल आनी दुसरे सायडीक एक स्कूटर. ही जी स्कूटर तुमी पळयता हितून 2 कपल वयताले आनी तेज्या बरोबर एक धाकटो भुरगो आशिल्लो 3 वर्सांचो. सो सद्या तो बरो आसा बट जो रायडर आसलो चलोवपी आनी एक बायल आसली बायल सद्या इंजर्ड आहा सिरियसली आनी जो दादलो आसलो तो चलोवपी स्कूटर तो ऑन द स्पॉट मेलेलो आसा. हे स्कूटर तुमी पळयता ही जी घटना 6 वरांचेर जाल्या. सो फायर फोर्स एमर्जन्सी सर्वीस तशें एम्बुलन्स आनी पुलीस आक्षी पुलीस पावलेले आसा. मॅडम तुमचे कोण आशिल्ले? तुमची पार्किंग केल्ली. You saved. What happened actually? Tell me. What happened? We went to the shop. Suddenly this car came inside. Everything started falling. We came running out to see the child was already inside the this. Okay. Under the car. Went under the car and got the child. Okay. The man was not moving. And man? Man was not moving at all. Okay. Okay. So हांगा लोक जमा जाल्ला. Visual that. ही जी मोटरसायकल आसा परत एकदा तुमकां क्विक अपडेट दिता. ही जी ब्लॅक कलर जीप आसा महिंद्रा थार ही खंय तरी ओवरटेक करताले आनी ओवर स्पिडीन आसली आनी ह्या वाटेन एक कपल वयताले आनी तेज्या बरोबर एक धाकटो भुरगो आशिल्लो. ते कपलाचो तो दादलो मनीस आसलो तो स्कूटर चलयतालो तो ऑन द स्पॉट मेलेलो आसा आनी तेज्या बरोबर जी बायल आसा ती सिरियसली इंजर्ड आसली मोटरसायकलीचेर आनी तेज्या बरोबर एक धाकटो भुरगो आसलो तोय आतां खंय ना खंय बरो आसा. जे हितून आनी एक मोटरसायकल आसा. दोनी एक मोटरसायकल एक स्कूटर दोनी पोंदाक आसा हे जीपीचे. ही जी मोटरसायकल आहा ती हांगा पार्क्ड आसली आनी ही जी स्कूटर आसा ती हांगासर जे कपल वयताले आनी तेज्या बरोबर भुरगो आशिल्लो. सो हांकां GMCन एडमीट केलेले आसा. सो फॅटल एक्सिडेंट आक्षी हांगासर जाल्लो आसा. ह्या फॅटल एक्सिडेंटान एक ऑन द स्पॉट मनीस मेलेलो आसा.
तर 3 वर्साचे कितें आहलें चेडो काय चेडू कोण आशिल्लो कोण आशिल्लो हांगा कोण आशिल्लो स्पॉटर कोण तुमची गाडी हां गाडी तुमची मुगे दिसतो गाडी ना सो तर आमी आनीक अपडेट घेवन येतले अशेच अपडेट खातीर पळयत रावात इन गोवा